Isaiah chapter 20 बाकीत आश्दोद शार पडटलें. ज्या वर्सा सारगोन ह्या असिरियाच्या राजान पाटयल्लो सेनापती आश्दोद शाराशी आयलो आनी ताचेर पडून ताणें तें जिखून घेतलें. त्या वर्सा आनी त्या समयार आमोजाच्या पुता आयजायासा उदेशीं सर्वेस्पोर उलयलो. ताणें ताका अशें सांगलोलें, चल वच आनी तुज्या पेंगटाक बांदलोलें गुणालुगोट सोडून उडय आनी तुज्या पांयांच्यो व्हाणो काडून दवर. ताणें अशेंच केलें. विंगलो आनी उक्त्या पांयांनी तो भोंवूंक लागलो. सर्वेस्परान तेन्ना म्हणलें, जसो म्हजो सेवक आयजायास हीं 3 निमाणीं वर्सां इजिप्ताक आनी इथिओपियेक एक खुणा आनी शोकून जावचे खातीर विंगलो आनी उक्त्या पांयांनी भोंवत आयला, तशेंच असिरियेचो राजा इजिप्तकारांक कैदी करून आनी इथिओपियेकारांक निर्वाशी करून व्हरतलो. इजिप्ताक लजेक घालून तांकां भुरग्यांक आनी जाणट्यांक नागडी आनी उक्त्या पांयांनी आनी विंगले कुले दाखोवन चलून व्हरतलो. इथिओपियेचेर विस्वास दवरतल्यात म्हूण तुमी आनी इजिप्ताची व्हडवीक सांगतल्यात न्हय, तर तांचे विशीं तुमकां भें दिसतलें आनी लज भोगतली. आनी तेन्ना ते किनारेर रावपी लोक म्हणटलो, पळयात रे, हांचेर आमी विस्वास दवरलोलो मरे, आनी असिरियाच्या राजाच्या हातांतलीं सुटोंक हांचो आमी आदार मागलोलो आनी आसरो सोडून हांचेशी आमी धांवून गेल्ल्या मरे. तांकां आतां कितें जालें तें पळयात, तर कशीं म्हूण आमी आतां सुट्टले. देवाचें उतर हें.